उतरांचे अर्थ पळोवया. पयली लाथड म्हटल्यार उकड्या तांदळाची. दुसरें झोपय म्हटल्यार काडून घेवप. तिसरें शिट्ट्यांचो म्हटल्यार बडयांचो. समजलां. रित्यो सुवाती भरात. पयलें, आदल्या पिळग्यांकूय तेन्ना तें समजलेंच ना. दुसरें, रानांत भोंवले तळयेर न्हाले. तिसरें, हायजिनाक लागून मातयेंतूय खेळना. चवथें, मोबायल कोश जाल्या. जोडयो लायात. अ आनी ब गट दिल्यात, तांच्यो तुमी जोडयो लावपाक जाय. पयलें, रानांत भोंवले तळयेर न्हाले. दुसरें, मोबायल कोश जाल्यात, AIन बुद्दी बांदल्या. तिसरें, घरचें कांयच रुचना, फास्ट फुडा बगर जमना. चिंतून बरयात. पयलें, कवीन कोणाचेर टिका केल्या. जाप, कवीन आयच्या आधुनीक म्हटल्यार मॉडर्न काळांतल्या मोबायल, इंटरनेट आनी फास्ट फूड हांकां लागून निसर्गा पासून पयस जाल्ल्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या बदिल्ल्या जिवन शैलीचेर टिका केल्या. दुसरें, आदल्या काळांतलीं भुरगीं आपलो वेळ कसो सारतालीं. जाप, आदल्या काळांतलीं भुरगीं रानांत भोंवतालीं, तळयेर न्हातालीं, मातयेंत खेळटालीं आनी एकामेकाच्या हातांतले खाण झोपय मारून खावन आपलो वेळ खोशयेन सारतालीं. तिसरें, आयचीं भुरगीं कित्याक व्यस्त आसतात. व्यस्त म्हटल्यार बिजी. जाप, आयचीं भुरगीं मोबायल फोनांत, AIच्या खेळांनी, ऑनलायन इंटरनेटांत आनी फास्ट फूड खावपांत व्यस्त आसतात. चवथें, भुरगेपण शेणलां हातूंतल्यान कवी आमकां कितें सांगूंक सोदता. जाप, भुरगेपण शेणलां हातूंतल्यान कवी आमकां सांगूंक सोदता की आयच्या यात्रीक युगांत म्हटल्यार टॅक्निकल एरान भुरग्यांचें खरें उगड्या मळार खेळपाचो आनी निसर्गा वांगडा जगपाचो आनंद सोंपला. पांचवें, आयच्या भुरग्यांचें जिवीत आदले पिळगे परस कशें वेगळें आसा. जाप, आदल्या काळार भुरगीं रानांत भोंवतालीं, तळयेर न्हातालीं आनी मातयेंत खेळटालीं. आतांचीं भुरगीं हायजिनाक लागून मातयेंत खेळनात. तीं घरा भितरच मोबायल बसून पळयतात. आदल्या काळार भुरगीं वांगडा खेळटालीं, एकामेकाचें जेवण झोपय मारून खातालीं. पूण आतां भुरग्यांचे इश्ट ऑनलायन जाल्यात, देखून भुरग्यांची जीण एकोडी जाल्या आनी समुहाचो म्हटल्यार सोशल लायफ नाश जाला. आदल्या काळार भुरगीं घरचें सादें जेवण खोशयेन खातालीं, पूण आतांच्या भुरग्यांक घरचें जेवण रुचना, फास्ट फुडा बगर तांकां जमना. शिक्षक विद्यार्थी उपक्रम. पयलें, सैमाचें म्हत्व ह्या विशयाक धरून कांय घोशवाक्यां विद्यार्थ्यांक तयार करूंक लायात. घोशवाक्यां म्हटल्यार स्लोगन्स. जाप, पयलीं, झाडां लावया, सैम वाचोवया. दुसरें, सैम आमचो प्राण, ताचो करुया मान. दुसरें, विद्यार्थ्यांक आधुनीक आनी पारंपरीक खेळ खेळपाक लावचे. तिसरें, विद्यार्थ्यांक घरगुती खाणाचे टिफीन हाडून लावन वर्गांत एकामेकाक दिवन खावचें. घरच्या खाणा विशीं विद्यार्थ्यां मदीं चर्चा घडोवन हाडची. घरगुती खाण म्हटल्यार फूड दॅट इज कुक्ड एट होम. तें तुमकां स्कुलान व्हरपाचें, एकामेका कडेन शॅर करपाचें आनी टिचर तुमकां तांचेर सांगतली दॅट हाव होममेड फूड इज गूड फॉर यू ऑल. चवथें, मोबायलाचो वापर विद्यार्थी कसो आनी कित्याक करता ते विशीं संवाद घडोवन हाडचो. तर भुरग्यांनो, हांवें हांगासर एक संवाद बरयला. तुमकां कळपाक संवाद कसो बरयतात तो, वा तुमकां हेल्प करपाक. टिचर: भुरग्यांनो, आयज आमी मोबायलाच्या वापरा विशीं उलोवया. ताचो वापर कसो आनी कित्याक विद्यार्थी करतात. राहुल: टिचर, हांव चड करून अभ्यासा खातीर मोबायल वापरतां. अमित: हांव टिचर इश्टां कडेन
उलोवपाक आनी संदेश म्हटल्यार मेसेज धाडपाक वापरता. टिचर, आयज विद्यार्थी चड वेळ गेम खेळपाक आनी सोशल मिडियाचेर घालपाक वा रावपाक वापरतात. म्हटल्यार आमी सगळीं जाणां चड सोशल मिडियाचेर आसतात. सुनील, पूण टिचर, हांव घरा गेलो म्हणटकच म्हजे वांगडा खेळपाक कोण ना, तर हांव 4-5 वरां मोबायलाचेर आसतां. टिचर, मोबायलाचो चड वापर केल्यार अभ्यासाचेर आनी दोळ्यांचेर वायट परिणाम जाता. राहुल, बरें टिचर, आमी मोबायलाचो वापर फक्त गरजे वेळार करतलीं. अमीत, हय, आमी ताचो योग्य वापर करतलीं. सुनील, आमी खेळ आनी मनोरंजना खातीर वापर करची ना. टिचर, ऑनलायन रावप कमी करात, ऑफलायन जगूंक शिकात. तर हातूंत टिचर तांकां मोबायलाचे बरे आनी वायट हे गूण शिकयता. 5वें, कवितेंतलीं सुंदर उतरां आनी वळी बरयात. ते तुमी बरोवंक शकतात. तुमकां खंयची सुंदर उतरां लागतात आनी खंयच्यो वळी सुंदर लागता पळय त्यो बरोवंक शकतात. 6वें, तुमकां समजलां ते प्रमाण कवितेच्यो 2 वाक्यांनी सारांश बरयात. सारांश म्हटल्यार समरी. जाप, ह्या कवितेंतल्यान आमकां सैमाचें म्हत्व समजता आनी आमी सगळ्यांनी झाडां लावपाक जाय हें आमकां ही कविता शिकयता. 7वें, AI आयज आमकां कितें करपाक आदार दिता हाची वळेरी करात. वळेरी म्हटल्यार लिस्ट करात. तशेंच आयच्या शिक्षणाचेर आनी विद्यार्थ्यांचेर जाल्ल्या बऱ्या वायट परिणामांचेर भासाभास करात. बरे परिणाम, आमकां अभ्यासांत सोंपेपण येता, आमकां नवी माहिती बेगीन मेळटा. वायट परिणाम, भुरगीं मोबायलाचेर चड वेळ आसतात. दुसरें, भुरगीं स्वता विचार कमी करतात कित्याक तांकां सगळें AI कडसून मेळटा. 8वें, फास्ट फूड बरें वायट हाचेर 5-5 विद्यार्थ्यांचे 2 गट करून वादविवाद घडोवन हाडचो. वादविवाद म्हटल्यार डिबेट. क्लासीन तुमकां डिबेट करचें पडटलें. हांवें हाचेर एक वर्ड बरयल्या, तुमी तुमकां जाय तितकें बरोवंक शकतात. वायट, फास्ट फूड खाल्ल्यार भलायकी पाड जाता. म्हटल्यार सद्दां तें खायनात कित्याक तातूंत आमची भलायकी पाड जाता. बरें कितें ताचें, तें रुचीक बरें आसतात. तें कितकेंय आमच्या जिवाक वायट जालें जाल्यार तें आमकां रुचीक लागतात आनी बेगीन वचत थंय मेळटात. फास्ट फूड आमकां रस्त्याचे कडेन खंयसर वयता थंयसर दिश्टी पडटा आनी आमकां तें रोखडेंच मेळटा. सकयल दिल्लीं चित्रां पळोवन खंयचो खेळ तो वळखून रित्यो सुवाती भरात. तर ह्या चित्रांत आमकां कितें दिसता? टायर घेवन खेळटा भुरगीं, बडी मारतात तेजेर. ह्या खेळाक आमी आट्यांनी म्हणटात. टायराक आमी आटो म्हणटात, तर ह्या गेमीक आमी आट्यांनी म्हणटात वा ह्या खेळाक आट्यांनी म्हणटात. उपरांत आसा खेळ, ताका आमी म्हणटात दोरयांनी. उपरांत भुरगीं लंगडी खेळटात, तांकां आमी म्हणटात कसलो खेळ? लंगडी. उपरांत आसा बडयांनी म्हटल्यार स्टीक एंड स्टोन. कुवाडी. कुवाडी म्हटल्यार रिडल्स. पयलें, सगळें जग म्हज्या हातांत, सांगात हांव कोण? जाप आसा मोबायल. दुसरें, ल्हानचो पोर माडार चडूंक थोर, सांगात हांव कोण? एक तर जावंक शकता चानी वा मुई. हांगासर गोंयच्या पारंपारीक खेळाची नांवां मार्क केल्लीं आसा, ती तुमी पळोवची. सकयल दिल्ल्या उतरांक उरफाट्या अर्थाची उतरां बरयात. गोड, कोडू. उगडास, विसर. ऑनलायन, ऑफलायन.